Following Prime Minister Narendra Modi's appeal, ICAR Central Coastal Agriculture Research Institute has launched a campaign across Goa to promote balanced fertilizer use for sustainable soil health and better farm productivity. Institute teams will visit farmers in the field to create awareness on scientific and responsible fertilizer usage. ICAR CCRI जी ओल्ड गोवा हांगा संस्था आसा केंद्र सरकारची त्यांच्या मार्फत आमी हांगा बॅलन्स्ड यूज ऑफ फर्टिलायझर हेच्या बद्दल जागृती करपाक आयिल्ले आसा आणि माननीय प्रधानमंत्र्यान जे 7 पॉयंट सांगलेले आसा ते 7 पॉयंटा भितर एक पॉयंट महत्वाचो जो आसा तो म्हणजे साऱ्याचो योग्य वापर करपाचो, अति साऱ्याचो वापर करचो न्हू म्हणून आमचे माननीय प्रधानमंत्र्यान अपील केल्ली आसा आणि आमचे गोयचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी उलो मारलेलो आसा की साऱ्याचो योग्य वापर करचो आणि चडांत चड ऑर्गेनीक फार्मींग आणि नॅचरल फार्मींग हेका चड भर दिवपाचो जेणे करून जमिनीची सुपीकता आणि वाडटली आणि आमकां बरे पिकावळ मेळूं शकता म्हणून ह्या कारणाक लागून ICAR CCRI सेंट्रल कोस्टल एग्रीकल्चर रिसर्च इन्स्टिट्यूट हांच्यांनी एक मोहीम राबयल्ली आसा. प्रत्येक कडेन वचून आमी साऱ्याचो योग्य वापर कसो करूं जाय आणि ऑर्गेनीक फार्मींग आणि नॅचरल फार्मींग हेका चड भर कसो दिवपा जाय हाच्या बद्दल आमी जागृताय करता. सगळ्यांक धन्यवाद. सीएमान कितें मेळ्ळें? सीएमान हे सगळे योग्य पद्दतीन साऱ्याचो वापर करपा जाय हेच्या बद्दल फार्मर्सा कडेन उलो केल्लो आसा आणि जे ऑर्गेनीक फार्मींग आसा नॅचरल फार्मींग आसा हेका चड भर दिवपा जाय जेणे करून जमिनीची सुपीकता चड वाडटली आणि आमचे माननीय प्रधानमंत्र्यांचे जे स्वप्न आसा स्वयंपूर्ण गोवा आणि आत्मनिर्भर भारत हेच एक पूर्ण जातले अशें माननीय मुख्यमंत्र्यान उलो मारलेलो आसा. कशें अवेरनेस खंय पावतलो सगळें? आता हे अवेरनेस जो कॅम्पेन आसा हो ICAR CCRI हेच्या मार्फत आमी पूर्ण गोंयाभर आमी पावयता आणि प्रत्येक गांवांनी वचून प्रत्येक पंचायती कडेन वचून आमी जे कोण तळागाळांतले जे कोण फार्मर्स आसा शेतकार आसा तांकां आमी साऱ्याचो योग्य वापर करपा जाय, ऑर्गेनीक फार्मींग करूं जाय, नॅचरल फार्मींग करूं जाय हेचो आमी उलो मारता तांकां. आणि सीएमाचो कितें सपोर्ट आसा? कितें सपोर्ट जाय? सीएमाचो सपोर्ट आसाच न्ही. प्रत्येक फावटी सीएमान ऑर्गेनीक फार्मींग नॅचरल फार्मींग हेचेर भर दिवपा जाय अशें सांगलेलेच आसा.